Like, subscribe and get notified. Congress, BJP and Goa Forward ZP candidates filed their nominations from various constituencies in Sanvodem and Sangam on Monday, the second last day of filing the nominations. The last day for nominations is Tuesday. The ZP elections will be held on 20th December and the counting of votes will be on 22nd December. Goa Forward, Congress Alliance candidate Sahidnya Santosh Gonkar filed her nomination in the presence of hundreds of workers at Sangam Mamlatdar office. Sahidnya claimed to have received major support in Rivona ZP constituency. 27 जातलीच पण जेडपीन आम्ही सुरुवात करूया. म्हाका खबर आहा की साहित्य गांवकार ही हांगा प्रचंड मतान निवडून येतली. लोकां भितर डिस्कंटेंट आहा, असंतोष आहा. लोक भिवून जावप काडना. थोड्यांक आतां ते नोट करता की कोण बरोबर पावता कोण म्हण हो दबाव आसा. एक हांव सांगता की दबावाक भिवपाची गरज ना. निर्भय बनो हो संदेश वचपा जाय कोणाकच. आनी कोण हांगा अमरपट्ट घेवन आयले ना. परमनंट हांगा आमदार परमनंट मंत्री जावपाचे कोण घेवन आयले ना. तांची जागा तांकां 27 दिसतली. ताजी पयले आमी आतां 25 तांकां झडपीक जागो दाखोवन दिवया. रिवणा जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक साहित्य संतोष गांवकर हिने जो युतीचो उमेदवार म्हणून गोवा फॉरवर्डाच्या चिन्हाचेर जो आज फॉर्म भरला, आज तांच्या सपोर्टा खातीर आमी आयिल्ले आसा. प्रश्न इतलोच आसा की जिल्हा पंचायत रिवणा कॉन्स्टिट्युएन्सी तांकां 5 पंचायती येता. म्हणून आज BJP जी म्हणटा की आपल्याले इतले कार्यकर्ते आसा, आमी इतले बायलां खातीर प्रथम हे करता, पण आज ST बायले भितरलो ह्या 5 पंचायतींतलो एकूय कॅन्डिडेट हांकां दिवपाक सोदना. हातूंतल्यान हे कळटा की हांचे BJP जे जाल्ले आसा, मी आनी म्हाजा नारा नको दुसऱ्याचा वारा. जाल्यार सांगे म्हणटा ते आमी विकले गेले वयतले. सांगे म्हणटा ते हातान मेळचे ना. आज कितल्योश्यो महिला, थोड्योच महिला उरलेल्यो आहा ज्यो महिला ह्या BJPक जावं सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसायच्या दादागिरीक भिना. तातली एक ही महिला, ह्यो महिला राखी येयल्ली महिला जांचेर अटॅक जालो, जांकां जायती हिंगा सांग्यार गुंडागिरी जाली. हाचेर इलेक्शन जातलें. आयज म्हाका याद जाता रिवण मतदारसंघ हो ST वुमनाक रिजर्व जालो. उगे आसतले, भाटी आसतले, वाडी आसतले, नेत्रावळी, रिवण आसतले. हे एकूच पंचायतीन भारतीय जनता पार्टीक एक बायल मनीस ना काय कितें, एक कार्यकर्ती तरी तला मोलाची ना काय कितें, की भायली बारशे पंचायतीची एक बायल मनीस हिंगा हाडची पडटात आनी आमचेर कॅन्डिडेट म्हूण लागली गेली वयतात. BJP ZP candidate Siddharth Desai filed his nomination on Monday from the Sheldon constituency in the presence of Kurcharam MLA Nilesh Kabral. हांव खऱ्यांनी मनांतल्यान आभारी आसा आमच्या भारतीय जनता पक्षाक, कित्याक सेकंड टायम म्हाका परत एकदा ऑपॉर्च्युनिटी दिली. आमच्या मंडळ अध्यक्ष, आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांक. आनी एक उमेदीची गजाल की हांव ह्या दिसाक आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग स्टार्ट केल्लें आसा. त्या हातूंत बऱ्यांचो बरो प्रतिसाद जो आसा तो आमकां मेळटा. एक लोकां मदीं भोंवता आसतना 5 वर्सांक लोकांन आमकां निवडून हाडले, तेजे आमी परत कितें केले आनी ते कितले लोक खूश आसात ते आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी त्याच बरोबर भोंवता आसतना कितलेशेच व्ह्यूज जे आमच्या भारतीय जनता पक्षाचें काम केल्लें तेंय मेळटा आमकां, आमदाराचें काम केल्लें तेंय मेळटा. तेन्ना रावलो तेन्ना सांगलेलें की खंय तरी कामां बरी जावपाक जाय लोकां सारकें दिसपाक. आनी तेजे खातीर तेणें ती 5 वर्सां काडटा तेन्ना एकूच विशय की लोकां फुडें जी कामां आसा ती बरे भशेन दाखयल्ली आसा. The Congress Zilla Panchayat candidate from Sanvodem Rajendra Shirodkar filed his nomination on Monday for the upcoming ZP elections. Congress Block President Sanket Bhandari, along with other Congress workers, was present on the occasion. आज आम्ही फॉर्म भरला काँग्रेस पार्टीवरती. तेन्ना सगळ्या लोकांनी आमकां काँग्रेस पार्टीक वोट करचो. कारण जे BJP सरकारान हांगा चलयलां ते तुमी सगळ्यांक पळयलां. आनी दुसरें जे कोण आज हांव तूं फुडें करून फुडें सरल्या ते खंयच्या हितूंतल्यान वयतले तेय कोणाक खबर ना. ताका लागून तुमी सांगता तुमकां सगळ्यांक एकूच पर्याय काँग्रेस एकूच आहा जे फुडें डेव्हलपमेंट आनी ते बरें सिस्टमॅटीक हे चलतले जाल्यार. आज गोंयांत गोंयभर पळयतलो जाल्यार खंयचे कितेंच सारकें येना. तेन्ना सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा सावड्डे मतदारसंघाचे वोटरांक की चिंतून वोट करपाचो ह्या गरज आहा. कित्याक पयलू सारके दीस गोंयाक ना आतां आमचे. आनी ते दीस हाडटलो जाल्यार काँग्रेस पक्ष एकूच तुमचे मुखार आसा. ते तुमी तुमचें भोवमत मत जें आहा ते तुमी काँग्रेस पार्टीक मारचें. हांव सगळ्या सावड्डेच्या जे
वोटर्स आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता, तुम्ही जे आमची सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीची मेंटॅलिटी आहा, बीजेपी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून ही खंय तरी आयज मेंटॅलिटी खंय तरी लोकांनी काडपाची गरज आसा. कारण ही कट्टरपंथी घेवन आमची कांयच उदरगत जाल्ली ना. ही कट्टरपंथी फक्त आमी बॅकफुटारच केल्या ही सावड्डे मतदारसंघ. आयज खंय तरी आमी पळयला की मायनिंग बंद पडला, जावं आमचे जे दुधसागराचो जो टुरिझम आसा ते काबार करून उडयले, सगळे काबार केल्ले आसा. आनी आयज बीजेपी कडेन हे कांयच आमचे इश्यूज सॉल्व करपाक आयज बीजेपी खंय तरी फेल जाले. आख्खे गोंय आमचे डिस्टर्ब करून दवरले आहा. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन हें जाला. हांगा खंय तरी पळयता तुमी गेटीचेर गोमांस धरतात आनी कितें धरतात म्हणल्यार तुमी चिंतात जी पार्टी आपण जी हिंदूत्व म्हणून मिरयता जाल्यार आयज तेच पार्टीचे जे कार्यकर्ते थोडे पुलीस स्टेशनाचेर येवन प्रोटेस्ट करतात. जर तांकां येवन जर प्रोटेस्ट करची पडटा जाल्यार हितून कोण फेल जाला आनी खंयची सरकार फेल जाला हे तुमी डिसायड करात. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.